नमस्कार. हांव ऑल गोवा डिजिटल जर्नलिस्ट असोसिएशनचो अध्यक्ष कमलाकर उमरसकर. आज आमी SP नॉर्थाक परवरी पोलीस स्टेशनाचेर एक गौतम खट्टर ह्याच्या नांवाचेर आमी कंप्लेंट दिल्या. ज्या मनशान एक क्रायम केले, जेणे देवदेवतांच्या नांवार आपली पोळी भरण्याचो प्रयत्न केलो. देवाक जाय जाय तें म्हटलें आनी हें देवाक जाय जाय तें म्हटल्या उपरांत गोंयांत एक क्लेश निर्माण जालो, मोठो प्रसंग निर्माण जालो. आनी ह्या प्रसंगाचेर आनी तेच्या वक्तव्याचेर सगळी जनता उबी जाली, हादरली आनी तेचो निशेध केलो. निशेध केल्या उपरांत तेका अटक जावची अशी मागणी केली. गोवा सरकारान आमच्या लोकांच्या मागणेचेर प्लस आमचे एक्टिविस्ट आसात, पत्रकार आसात, तेंच्यांनी आवाज उठयलो आनी ह्या मागणेचेर तेका अरेस्ट केलो. अरेस्ट केलो कसो? तोय बी भायल्या राज्यान वचून अरेस्ट केलो. तेका घेवन येयलेत आनी तेका VIP ट्रिटमेंट दिली गेली. एका एक्युजाक अशी VIP ट्रिटमेंट केन्नाच खंय मेळना अशी ट्रिटमेंट तेका दिली. हेचेर लोक आनीक खवदळ्ळे आनी अशें जालें की तेका हितून कोर्टान व्हरता आसतना तेका एक कळ येयली एका छातीक आनी तेका कळ येवन तो शीक पडलो. तेका खंयच्या डॉक्टरान तेजी शिकपण पळयलें आनी कितें पळयलें तें आमकां खबर ना. ती शिकपण पळयल्या उपरांत तेका ज्या आमच्या GMC हॉस्पिटलान धाडलो. GMC हॉस्पिटलान जालो, थंय 2-3 दीस गेले आनी हेवटेन तेचेर एक कोर्टान केस चालू आसलेली. कोर्टान केस तेचे फौरान जाली आनी तेची बेल आसता पळय, ती बेल तेच्या फौरान जाली. तेका बेल दिली गेली. बेल दितात तो थंयसर हातरुणा वयलो उठलो, बॅडी वयलो उठलो आनी भायर येयलो. भायर येयल्या उपरांत तेका पत्रकारांनी प्रश्न केलो, कशें कितें जालें, कितें जातलें पळय. पूण तेणी सांगलें कितें, पत्रकारांक वाटेल तें उलयलो. पत्रकारांक एथिक्स ना अशें म्हटलें तेणी. प्लस तांकां आनी कितें म्हटलें तें तुमी जाणा आसतलें. हेचेर पत्रकारांचोय बीन मान सन्मान कितें आहा तो तेणी धुळीक मेळोवण्याचो प्रयत्न केलो. हेचेर पत्रकारांनी आवाज उठयलो आनी ह्या घटनेचो पत्रकारांनी निशेध केलो, आमी निशेध केलो. प्लस तेचो गोंयभर तेचो ह्या हेचेर वक्तव्याचेर निशेध केलो गेलो. निशेध करता आसतना विरोधी नेते सगळे उठले, जागे जाले, तेंच्यांनी विरोध केलो. पण गोवा सरकारच्या वतीन तेचो निशेध जालो ना. हेचें खूब तरी वायट दिसलें. आज ही गोश्ट जाली, पण एक अशी गोश्ट जाली की पत्रकारांचो अपमान जाला. ताका लागून ही केस आयज आमी SPक फायल केल्या आनी तेंचे कडेन मागला, SP कडेन सांगला की हेचेर FIR जावची आनी कायद्यान कितें आसा पळय तशें जावन एक पत्रकारांक हेचेर न्याय मेळचो. हो गोंयांतल्या 1-2 पत्रकाराचो 10 पत्रकाराचो अन्याय न्हू, हो सर्व पत्रकारांचो अन्याय. सगळ्या पत्रकारांचो अन्याय पत्रकार सहन करिनात. ताका लागून हे स्टेप उखल्ले आमी आनी ही एक कंप्लेंट फायल केल्या आनी आमकां SPन सांगला आपूण हेचेर कारवाई करतलो आनी आमकां आशा आहा की कारवाई तेचेर जातली आनी तेका कायदेशीर ते अरेस्ट करतले. तशेंच हांव एक एड करूंक सोदतां की आमी जे कंप्लेन आमी आतां केल्ले आसा ते कंप्लेन आमी आमचे प्रायम मिनिस्टर ऑफिस, तशेंच इन्फॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री, तशेंच गृहमंत्री हाज्या ऑफिसान, तशेंच आमचे CMांक आमी ईमेल करतले आनी आमी न्याय मागतले. आनी एक ह्या
निवेदनां आमी नमूद केलं ज्या डॉक्टरांनी ह्या गौतम कट्टराची तपासणी केली आणि ताका JMCन धाडलो, म्हापसा हॉस्पिटलान धाडलो, ते कशे तरेन तेंच्यांनी तेजी तपासणी केली आणि खंयच्या आधारे ताका तेंच्यांनी हॉस्पिटलान धाडलो आणि कितें कितें उपचार केले तेचेर, आणि तो उपचार चालू आसतना थंयसरलो JMCतलो बेल मेळना फुडें भायर सरलो आणि घडाघड उलोवपाक लागलो. एक शीक आसलो मनीस असो 1-2 वरांनी भायर येना आनी घडाघड उलयना, हेचेरूय कारवाय जावची अशी आमी पुलिसां कडेन नमूद केल्या आणि निवेदनाचेर घातलेल्या. धन्यवाद.